आमी आज स्पेशल आमची ऑल गोवा रोड कॉन्ट्रॅक्टर असोसिएशनाची मिटींग घेतलेली आपयल्ली सगळ्यांची आनी आमी 2 दिसां फाटीं सीएमा मेळिल्ले. सीएमा मेळोन आमी सगळें सांगिल्लें बरें केल्लें की जें सर्कुलर आसलो 20% तो विड्रॉ केलो आसा. तो विड्रॉ केलो तो आमी परत लावचो म्हणून आमी मिटींग घेतलेली आनी आमचो डिमांड म्हणटा तोच की 20% परत लावपाचो. कित्याक एक जर 20% उरली ना जाल्यार भायले कॉन्ट्रॅक्टर सगळे भितर येतले, भायले म्हळ्यार गोंयचे भायले. Clearance sale now on at Urban Concept and Interiors. Big discounts on display items, indoor and outdoor furniture. Custom designs available at our factory outlet. Visitors at Satyavati Building next to Indian Overseas Bank, Gogol, Margao. Callers at 9958733688 or 9457658778. आनी आमकां कोणाक कांय मेळपाना आनी अर्दी काम करतले आनी सोडून वतले. हें समशुवर हें जाल्याच पयलीं 15 वर्सां पयलीं अशें जाल्लें. काडलो मागीर परत लायलो सेम 20% हें मॅक्झिमम. हय मागीर ताका लागून आमी सीएमा परत मेळटले की 20% आसता तसो दवरचो आनी आमकां हें करचें म्हणून. 20% म्हळ्यार कितें? एक एमावंटाचे 20% बिलो मॅक्झिमम. म्हणल्यार जो एस्टिमेटेड अमावंट आसा Estimated amount. तेजेर आमी मॅक्झिमम 20% बिलो कोट करपाचे. बिलो. आतां एज पर द न्यू सर्क्युलर यू कॅन देर इज नो लिमीट. यू कॅन कोट 21, 30 वॉट एवर इट इज. सो इन दॅट कितें जातलें काम सबस्टँडर्ड जातलें. सो तें एक हें आसा रिजन आसा बिहायंड आवर. कोणी वचूंक शकता कोण वचपाक शकता. आनी जे वचपाना पूण हे जे भायले कॉन्ट्रॅक्टर जे पळय आसा ते येतले 40-48% कोट करतले, अर्दे काम करतले, पयशे घेतले, सोडून वतले. आनी जाल्लें आसा अशें इरिगेशनां जाल्लें आसा. क्वॉलिटी मेंटेन जावपाना. क्वॉलिटी मेन म्हणटी क्वॉलिटी जावपा जाय. कित्याक पावस गोंया पावस खूब पडटा हें जाता ताका लागून क्वॉलिटी मेंटेन जावपा जाय. आनीक ताका लागून आमी तें सर्कुलर परत आसा तशें दवरचें म्हणून आमी सीएमा पयर मेळ्ळे आनी ताणें आज आमी मिटींग आपयली आनी परत आमी रोखडे परत मेळटले सेम तें सांगपा लागून दवरून. हय रिटर्न दिला आमी ऑलरेडी. परत आतां आज मिटींग घेतली आमी सगळे कॉन्ट्रॅक्टराची ऑल गोवा रोड कॉन्ट्रॅक्टर आनी आमी परत दितले आतां. परत एपॉयंटमेंट दिता म्हणटा म्हाका तेजें एपॉयंटमेंट सीएमा कडेन. सो तुमगे कितलीं जाण आसा आनी आतां भायलीं कितलीं जाण येता कॉन्ट्रॅक्ट? भायली सद्याक कमी आसले आतां सांगप म्हणल्यार. आतां हें जें 20% पळय जें काडलां ताका लागून सगळे भायले कॉन्ट्रॅक्टर येतले. चडांत चड 40-30 कितले बिलो कोट करतले. ते काम करतले हाफ सब स्टँडर्ड जातलें, कितें जातलें, गोंयचें नांव पेड्यार जातलें, रोडा लागून जातलें. आनी ताका लागून तें आमी परत आसा तशें दवरचें म्हणून. हय हातून कितें जाता डिटेल्स सांग. जेन्ना आतां टेंडर येता सो वी हॅव टू EMD फारीक करची पडटा फॉर एवरी टेंडर. मागीर अशें जालें जाल्यार इफ यू कीप कोटींग आमची कॅपेसिटी तितली उरची ना टू कीप आमची ब्लॉक जावपाक हें तें. सो देन स्लोली आमकां कामां मेळची ना मागीर कोट करपाक बिकॉज सो दॅट इज अनादर एस्पेक्ट टू इट. What is the reason behind the government's decision to remove this? I really don't know. A representation had come from North Goa saying that to remove this 20% below. What Some was contractors had the also- intention in it? They happened to meet Chief Minister twice, thrice. So then after they took a decision without taking us into confidence. So probably that could be the 20% below 20% below आसताले जवळ 34-30 वर्सां जालीं 20% बिलोचेर काम चलता आनी काम पद्दतशीररित्या चलता. आनी सपोज खंयच्याय कॉन्ट्रॅक्टरान जर तें काम बरोबर करूं ना जाल्यार त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान परत तें काम पद्दतशीररित्या परत करून घेता. म्हणून रस्ते गोंयचे रस्ते बरे उरपाचें कारण हे 20% बिलो आसल्यान कोणूच आनी कांय करूंक शकना. आनी 20% बिलो सबस्टँडर्ड काम बरे पद्दतीन काम करूंक मेळटा. म्हणून आमकां काम बरें उरपा खातीर आनी रस्ते बरे उरचे आनी सगळ्यांक रस्ते काम मेळचें म्हणून 20% बिलो उरची ही आमची कॉन्ट्रॅक्टरांची मागणी आसा. ही सीएमान मागणी करून घेवची
आनी सीएमा आमी रोखडे मेळटले. 1-4 दिसां भितर आमी सीएमा एपॉयंटमेंट घेतले आनी आमचो कितें जें हें आसा आमी मेन म्हणटा आमची 20% तें आमी सीएमान दितले आतां. 20% आसता तें परत दवरचें जाल्यार कॅबिनेटी एक्चुली तें कॅबिनेट डिसिजन आसलें पयलीं. रवी नायक सीएम आसा तेन्ना कॅबिनेटीक घालून तें एप्रुवल दिल्लें 20%. पूण आतां तांणी सडनली विड्रॉ केलें. ते कोण नॉर्था कॉन्ट्रॅक्टर थोडे मेळटले काय सीएमाक आनी ताणें तें विड्रॉ केलां. ताका लागून आमचे खूब जाणां परत डिमांड केला की 20% परत सर्कुलर दवरची म्हणून. म्हापसा सायडी कॉन्ट्रॅक्टर गेले सीएमा मेळपाक, त्या फोंडे सायडी गेले. फक्त एक ते थोडे पणजेचे कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेमीच ओपोज केला. ते मोस्टली कॉन्ट्रॅक्टर बिल्डिंगेचे हे पळय जे डिमांड केला ते बिल्डींग काम करता. बिल्डिंगे काम खंयच्याय 20% न्ही 5% सुद्दां भिलो वचना. बिल्डिंगे काम खंयचेंच वचना. आनी हे जे थोडे आसा पळय जे तेमी ते डिमांड केला बिल्डिंगे लागून की हें करचें म्हणून. आतां तेमगे ते खंयची हेजेर केला कितें तें आयडिया ना. चडशे आतां रोडाचे जे इश्यूज आसता न्ही, रोड फोंडकुलाक जाला मंत्री आमी लोक असे कॉमनली ते खंयचे MLA कडेन वता जावं तुमचे कॉन्स्टिट्युएंटले रोड जातला ते काडटा आनी कॉन्ट्रॅक्टराच्या माथ्यार कॉन्ट्रॅक्टर आतां चोर म्हणटा डायरेक्ट सांगता. कॉन्ट्रॅक्टर खाता खरी गजाल ती. कॉन्ट्रॅक्टराक लागून रोड खराब आसा, कोणाक लागून आसा रोड खराब? कॉर्डिनेशन वचना. कितलेशे डिपार्टमेंट आसतात ते कॉर्डिनेटू करनाय विथ रोड इंजिनियरां कडेन. कितलेशे तूं फातोड्डा पळय मडगांव पळय रोड खणत गेले टील May 31. इलेक्ट्रिसिटी हे केला मागीर सिवरेज मागीर हे गॅस पायपलायन अजून म्हणटे गॅस पायपलायन. देर इज नो कॉर्डिनेशन ओनली. म्हाका एक सांग एंड ऑफ मे रिस्टोर करपाक कशें जातलें? माती ओली आसता एंड रोड पाड जाता. सो कितें तुमकां कितें दिसता? तुमकां एक सिस्टम जाय, मेकॅनिझम जाय सो दॅट ऑल एजन्सीज all agencies then has to stop all the works by May 1st, and from May 2nd to 30th the roads have to be restored. Nobody should be allowed to excavate the road. The road gets sunk afterwards. why the road quality which is built it's so poor that एकदा ते केल्यार 3 महिन्यात पावस येतो तुका वाहून वता रोड अशें कित्याक लागून जाता? Look, road quality, there are certain agencies like RITES, they supervise the work. You can't say, no doubt, there are mistakes done by contractors, but not everywhere. There are certain road quality which will find much better. But because of this coordination, there is no coordination for digging. You can digging, there is no planning at all. Because of that, the roads have got spoiled. Most of the roads are in bad quality. The quality is very bad. So you cannot always blame So them. who is to be blamed? Is it the contractor? So you cannot always blame the contractor for if the road is deteriorated. There are a lot of other reasons also for that, because there is people for other water connections they dig the road. Even a small piece of road, if it gets chipped off with rainwater, the entire road gets deteriorated. There is sewerage department who does their work. So maybe because of lack of coordination between departments or something like that, there is a problem in this. But you खुबशे cannot. इंजिनियर्स आणि खुबशे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर बरे लोक सुद्दां अशें म्हणटा की देर इज दिस पॉलिटिक्स ऑर देर इज सम सॉर्ट ऑफ डिग्री ऑफ करप्शन इन्वॉल्वड इन दिस रोड कंस्ट्रक्शन और रोड मेकिंग. हाउ ट्रू इट इज? No, this is not a platform. We have come up with some other agenda only for them. This is No, correlated. if you want to answer This is to related to us, that because you can there is always- some time back one of your contractors had come out and given a press saying that he has to pay commissions from up to down daily basis No. till he gets his money in his hand. How far is this true? ना आमी कमिशन कोणाक दिनात. आमी तरी दिनात. खंयच्या कामाचें कमिशन कोणाक दिल्ली ना अजून म्हणल्यार. Administrative coordination with different Departments. For that, there should be a nodal officer will be. Exactly. Which is lacking. खुबशे आतां रोड्स आसा गोंयांत ते सारके तुमी बरे एकदम टुळटुळीत करता सामके बरे क्वॉलिटीचे, पण सिवरेज सायडीन ड्रेनेजीस बीन खणपाक ड्रेनेजीसाचे हे आसना तेचो कितें इफेक्ट जाता रोडाचेर? जेन्ना वॉटर लॉगिंग जाता तेन्ना कितें इफेक्ट जाता ताचो? Obviously It will get settled. That's why drainages are provided now for water to flow. So those things have to be. So sinking issues are due to not having no drainages, right? Anything, there could be various reasons. mainly road settle जाल्यार वयता. रोड ओपन म्हळ्यार उदक There could settle be जाल्यार various- रोड वयता. उदक settle जावन थिंगा हें जाता रोड वयता. सगळे कडेन फोडटा. अदानी फोडटा, मागीर सिवरेज फोडटा, मागीर तुगे इलेक्ट्रिसिटी फोडटा, मागीर केबल फोडटा. सगळे जाण फोडीत आसता. ह्या सायडीन रोड केलो त्या सायडीन नेक्स्ट डे स्टार्ट करता फोडपाक.
तुम्ही जे आता हे असोसिएशन आसा तुमचे हे हांगासर All Goa रोड All Goa. कॉन्ट्रॅक्ट ऑल गोवा रायट सो तुमचे जे कितें ग्रीवेन्सीस आसा ते तुम्ही सीएमा कडेन म्हणटा सिन्स ही हिमसेल्फ इज अ पीडब्ल्यूडी सो तुम्ही ग्रीवेन्सीस मांडटा तुमकां तेज्या कडल्यान रेस्पॉन्स येता हय हय हांव मांडली पळय तेजे कडेन ताका लागून आमी परत मिटींग घेवन आमगे सगळ्यांक परत सांगून आमी परत अपॉयंटमेंट दिली ताणी नेक्स्ट वीक तेन्ना आमी परत सगळें आमचें सांगतले आनी तें करतले. So can we hope that for this monsoon our roads from Goa will be okay? Actually, if you go to see I feel no other state has better quality roads than Goa. I don't know. You go anywhere, I don't think anywhere in the state of Goa you find better roads than No, Goa. you can't say that. When You're talking about just the highways, mine is the highways. No, but if even you go if in the you- interior, the scene is very bad. The village Some roads it's not- are- Are you satisfied with the roads here? You're saying that they are the No, best. that's what I'm saying. No, there is Yeah, what do you think? This is the best. See, there are various other reasons, as I told you, for the damages caused to the roads. You cannot blame the contractor. We are doing a good job, but then subsequently somebody comes, they dig up, this, you cannot blame us no for that. Question, when you get the contract for the road, you are also required to maintain it for a Yeah, we are period doing of it, time. yeah. Now, as you mentioned, the multiple departments keep digging the roads. Does that affect your maintenance? Are you required to pay out of your own pockets? No, or no, is we it- subsequently give a letter that the so XYZ road has been done, kindly see that the same agency restore it. Yeah. No, but that doesn't happen. So those people who are restoring it have to do a proper job. आम्ही एकदा काम केल्या नंतर जर कितें तेका डिफॉल्ट आयो जाल्यार परत रिपीट आमी करून दिता त्या 3 वर्स 3 maintenance वर्सां period म्हणल्यार आसता. आमी तेजे मेंटेन करता रेक्टिफाय रोड डिगिंग कमिटी म्हणून आसता आणि चेअरपर्सन शुड बी अ Collector. अंडर कलेक्टर चेअरपर्सन ऑफ द म्युन्सिपालिटी शुड बी अ चेअरपर्सन ऑफ दॅट कमिटी आता ते कितें चेअरपर्सन म्हणून तेका काडून भायर मारलो आनी कलेक्टर आपण घेवपाक लागलो तूं म्हणटा थोडे पंचायती आपल्या जाय ते रस्ते आपूण फोडटा मागीर कांय घालना घेयनात परमिशन सो ही फंक्शनींग कितें चलतालें तें Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.